आसतलो लिंक काढून कित्याक मुख्यमंत्र्यान स्पष्ट येवचे पयलीं की हातून अडाणीचो हात आसा काय ना तो पयलीं तें क्लियर ते करचें. तुमकां खबर आहा लोकल पुलीस आर अंडर प्रेशर. चोरांक ते सल्यूट मारता आनी कितें उरलां. सो दॅट्स वाय सीबीआय हॅज टू कम. दूध का दूध पानी का पानी. ऑपोजिशनान सांगलां देर आर मेनी स्टेक होल्डर्स. आतां डिझास्टर मॅनेजमेंट वीच इज अंडर द कलेक्टर ऑफ साऊथ गोवा दे हॅव फेल्ड. नाव WRD which is supposed to look into the wells and streams, they have failed. Pollution Control Board, very important agency which gives consent to operate. Jenna हे झाले, they should have withdrawn the consent to operate. Simple. They have not withdrawn the consent to operate. So all these agencies have failed, and I feel somewhere government and ministers are involved. कित्याक आमकां जी खबर मेवल्या हांगा पिल्फरेज जातालें टँकरांनी भरून रातचे विकताले म्हूण. हाचेर सीबीआय इन्क्वायरी जावपाची. सगळे सांपडटले. मिनिस्टर MLA कोण इन्वॉल्व आसा सगळे सांपडटले. So you're demanding a CBI inquiry in this? येस. जावपाकूच जाय मरे हातून. Very serious issue, and I say that Mormugaon Taluka is on a ticking bomb. आमी जेन्ना जेन्ना हो प्रश्न, this relates to also to the disaster management. It is a sorry state of affairs. जे डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे जे आमी जेन्ना विधानसभेन मांडलेलें बाबा कसले इक्विपमेंट तुका हागा म्हूण, तेन्ना त्या वेळार दे गिव अस एन आन्सर दॅट दे आर डिपेंडंट ऑन Mormugaon Port Trust, on the Indian Navy, on the Indian Coast Guard, Goa Shipyard. This is all within 5 kilometers jurisdiction. And this disaster, when the airport is close by, when there are petrol tanks here, basically the Goa government is helpless. Tenga hogot event korpak jay. Event management sarkar. Tomorrow, if there is a big disaster here, what is the preparedness of the government? They are careless. पण गेलना. बारीक जनतेचो प्रश्न हे सुटावे करपाक तांकां पण गेलना. आतां जोड जोड 10 दीस जाले. This was highlighted. What is the attitude? Where is the leakage? Have they found the leakage? And जे हिंगा लोकांक जे त्रास जाले, जावं damage that has been hammered to the fields, paddy fields, groundwater, who is going to take responsibility? It is sorry to hear that our senior citizens are, having to drink water with petrol and all these chemicals. He was even admitted in the hospital, and the government is not worried. To protect these crony capitalists, आमी बोवाड माताय की बाबा हो अदानीचो सरकार आनी हे सगळे जे आहे हे कोमिनात जावन आज गोंय काबार करपाक मुखार सरलाय म्हणून. सो दिस इज अ क्लियर लिंक. जी स्पिलेज जाल्या, दिस गव्हर्मेंट इज नॉट बॉदर्ड. इट्स जे आमचे प्रेसिडेंट टेक्निकली ही हॅज टोल्ड ऑल दॅट इट इज नॉट समवन्स वेस्टेड इंटरेस्ट इज दे. आनी हे कारणीभूत जावपाक सरकार कोमिनात आहा. हे कोमिनात जायन हे जाता. बारीक लोकांचे पण गेलना. सो वी इमिजिएटली request the Honorable Chief Minister that you call an committee with all the stakeholders immediately. Stop playing with the lives of the people. ये innocent लोग आज तेंका खबर ना. And this is a ticking bomb. आणि थोडेशे जे इव्हेंटाचे पयशे मोठे ते you have to spend on gadgets relating to this disaster management. Sir, in the past, NAFTA एक time leakage on जायते लोग मेलेले. So you think that was an eye opener for the government to already? 100%. It was an eye opener. They had to prepare themselves. It is, if you look at the replies, what do they have? What equipment they have? The reply, they say they are dependent on Goa Shipyard. They are dependent on the Indian Navy and the Indian Coast Guard. They don't have any equipment. So they want a disaster. So disaster management squad itself is a disaster. They are not going to learn from their mistakes. They want these disasters to happen. आणि बायन कंटॅमिनेशन आसा फॅमिली हांगा आसा कितें सांगू शकता? वॉट डू यू वांट टू से? सी हो इशू गेल्ले 10 दीस जाले चालू आहा. आनी काल जेन्ना आमी हांगा आमच्या मिटिंगेक आयिल्ले, सो थंय हो प्रश्न आयलो आनी वी डिसायडेड दॅट वी वील कम एंड हॅव अ लूक. Our leader of opposition has already reacted on this issue.
बट हो इशूर खूब गंभीर हा. जेन्ना आमी आतां हांगा सायटीर आयले तेन्ना आमचे वडील भाव ह्या गांवचे जे हांगा रावतात पळय कळून आयलें की सप्टेंबरांतल्यान जेन्ना पावस पडटालो तेन्नातल्यान तो म्हणटा बारीक वास येतालो आनी ताज्या उपरांत समवेर इन ऑक्टोबर he complained of blood in his urine and he was admitted in the hospital. Now blood coming in urine is a very serious offense. I mean serious thing. I think the health minister and the chief minister of the state has to immediately act on this. Because हे केन्नाच्यान आनी द प्रॉब्लम इज त्या बांयचें तें उदक पिता आतां आमकां कळून आयलें खाता सो ते कितलो तेंप जालो तें उदकान तें पेट्रोल आसा पेट्रोलियम मिक्सचर हें कोणाक खबर ना आनी आतां कळून आयलें की ZIO पळय पावसा पयलीं खंय चालू जाल्लें आनी आतां ZIOलाचे जे हांगा अधिकारी आसा तांकां हें खबर सुद्दां ना की तांकां बाबड्यांक हॉस्पिटलान एडमीट केल्लें सो आय थिंक आय डोंट नो वाय द गव्हर्मेंट इज नॉट एक्टींग म्हाका अशें कळून आयलां की सिवील सप्लाय डिपार्टमेंटान आज सांजची खंय मिटींग घेतल्या विथ ऑल द डिलर्स इन सो वॉट इज हॅपनिंग वेर द चीफ मिनिस्टर वेर द हेल्थ मिनिस्टर आर ते नाका ते बारीक गरिबांक तुमी वचून हॉटेलां आनी हांचे लॉक मारता मरे FDA खंय आहा दीस इज अ सिरियस क्वेश्चन ऑफ ह्युमन सेफ्टी आज पेट्रोल आतां वेन वी स्पोक टू द ऑफिसर्स हियर नाव द प्रॉब्लम इज द पायपलायन इज अबाउट 600 meters फ्रॉम दीस लोकेशन तो सांगता की 22 तारखेक लास्ट ताजी वेसल हांगा डिस्चार्ज जाला आज 6 तारीख जाली म्हणजे ऑलमोस्ट 14 दीस जाले लास्ट डिस्चार्ज जावन अजूनही त्या बायन हांगा पेट्रोल आयिल्लें आहा म्हणल्यार हाजो अर्थ कितें की संपूर्ण सरावंडींग एरियेन हें पिल्फरेज जावन भितर गेलां अँड दीस इज नॉट ऑफ दीस वेसल इट कॅनॉट बी ताका जेन्ना आमी विचारलें तो सांगता ताचें टॉलरन्स इज 0.3% ऑफ द डिस्चार्ज म्हणजे तुका डिस्चार्ज एट पोर्ट एंड एट टँक इज 0.3% म्हणतो पूण 600 मिटराचेर जर आज पेट्रोल जर व्हांवन आय मीन सिपेज जावन येला दीस इज अ प्रोसेस विच इज गोईंग ऑन फॉर इयर्स हाजो अर्थ आनी म्हाका एक समजना की तांकां जेन्ना वेसल येता डॉक जाली जेन्ना ती मिटर्ड आसता ते इट इज दॅट क्वॉन्टिटी इज मिटर्ड सो बाबा कितली वेसलान आयली आनी कितली पावली हाजे ऑडिट ते करना एवरी इयर इफ देर इज अ सिपेज दे शूड गेट अ डिफरन्स इन क्वॉन्टिटी व्हेरी सिंपल आनी समज जर क्वॉन्टिटी डिफरन्स आसा जाल्यार हू इज बेरिंग दॅट कॉस्ट दॅट 0.3% आय एम टेलिंग टू द गव्हर्मेंट एंड इट इज नॉट 0.3% हे चोरता आसतले खंय तरी वाटेर 0.3% जाल्यार ते बायन पावपाक शकना 600 मिटराचेर नाव यू डोंट नो वेदर दीस हॅज गॉन इन टू द एंटायर फिल्ड्स एंटायर एग्रीकल्चर एरिया म्हाका दिसता हातून त्या केंद्र सरकाराचो हात आसा म्हजो आरोप आसा हाजेर आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ही केस काडून CBIक दिवपाक जाय कारण इतलेंच की अडानी पोर्ट्स अँड स्पेशल इकनॉमीक झोन लिमिटेड कंपनीन हांचे जवळपास 49.38% स्टेक घेतिल्ल्या हाजेर सरकारान पयलीं येवचें क्लियर की अडानीचो हातून शेअर आसा काय ना तो काय आनी एक वो जुमला की खंय तरी तांणी पंक्चर केला आनी थंयच्यान चोरता काय कोळशाचेर कशें चोरले तें पळयलां सो म्हाका दिसता दीस इज अ सिरियस इशू इन द हेल्थ ऑफ द पीपल ऑफ गोवा आनी मुख्यमंत्र्यान पयलीं हाजेर स्पश्ट येवचें स्वामीनाथन राजारामन गणेशन हो कोण हो त्या कंपनीचो डायरेक्टर हा आणि दी इज अ डायरेक्टर इन अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज सो दीस इज आय थिंक अ डायरेक्ट लिंक विथ अडानी सो केंद्र सरकारा वयल्यान तुका डायरेक्शनां येता आय थिंक ताबडतोब हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी हेज्या फाटल्यान कोणाचे हात आसा हे खंयच्यान चोरता आनी खंयच्यान लीक जाता म्हाका दिसता हें भायर येवपाक जाय FIR, so strict action has to be taken against all this. They have to be penalized and they have to be कित्याक हे माफिया जाले आज हे जे थोडे इंडस्ट्रियलिस्ट आहे they are mafia.